आनी पर्वरी वाठारांत हरण भोंवतना नजरेक येताले। तशेंच सांतिनेज आल्तीन वाठारांत साळ घरां कडेन भोंवतना लोकांक दिसून येता। खंय तरी ह्या लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण जावंक लागल्या। मात हातून ह्या निष्पाप जनावरांची चूक तरी कितें? झाडां पेडां नश्ट केली, जंगलां कापून उडयली, मागीर ही जनावरां वतली तरी खंय? सगळी कडेन कॉन्क्रीटाची जंगलां आशिल्ल्यान स्वताच्या पोटा पाण्या खातीर ह्या जनावरांक लोकवस्तींत घुसचें पडटा। मागीर अशें आसतना तांकां जर कितेंय दुखापत जाली जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करूंक लागल्यात। त्याच प्रमाण ह्या घटनेची दखल सरकारान घेवची अशी मागणी लोक करतात। सांगतेने आज तर सांगतेनेच भागान एक सहा येयली, म्हणजे सहा येऊन आता 15 दीस जाले, म्हणजे फाल्याच्या सोमारा सारखी 15 जालं। आमचा आर्यन आमचा नेबर फ्रेंड तेणी म्हाका फोन केलो, काका मला अशें अशें जालां, हांव रोखडो येयलो आनी तेजो काका येयलो। आमी पळयलें तेंच्या घरा फाटल्यान झाडां येयल्ली ती, म्हणजे ती डॅमेज मातशी आसली। हांवें सोमतें फॉरेस्टाक कंप्लेन, फॉरेस्ट येयले पण कित्याक तिका ते धरपाकूच चान्सूच ना, ती मातशी वीक कशी आसली आनी ती झूप झूप करून गेली। स्लो फास्ट ती गेली आनी ते झाडां वाडलेल्या आतां आमकां ते देंवपाकूच मेळना, चान्स ना, ती झूप करून गेली। आयज पळयत जाल्यार दुसरे कडेन येयली, तेच घरा आसा पडटा तेज्या घरा फाटल्यान येयली। आतां आर्यनान ती पळयली सेम प्रॉब्लेम परत जाला। आतां साय 2-3 अशें आसा म्हणटा हांगा, पण ताका आतां आयजूय फॉरेस्टाक हें केला। फॉरेस्ट बरें म्हणटा ताका जेन्ना धरपाक चान्स पडटा आमकां सांगा, आमी आमची सगळी टीम घेता आनी येता म्हणटा, आमी व्हरता म्हणटा। तुम्ही पयलीं सांगलेले कंप्लेंट दिल्ली तुम्ही? हांवें ते दिसा घडला ते दिसाच फाल्याच्या सोमार 15 जातले, देवान वयतालो। देवान वयता म्हाका आर्यनान फोन केलो, अशें हांव काका वांगडा पळोवपाक गेले तेन्ना हांवें फॉरेस्टाक कळयल्लें। पूण आतां कित्याक रातचे ते कांय करूंक शकना, झाडां वाडलेल्या न्हू, तांकां धरपाक जायना, ती झूप करून वयता। म्हणजे रात जाता 3-4 जाता ती भायर सरता? म्हणजे 7:30 8 8:30 जाता। गेल्या एका 8 म्हटल्यार जाले, 8 पावणे 8 8 सव्वा 8 म्हटल्यार हेज्या भितर जाल्ले। म्हणजे 15 दिसाचे परत आयज कोणाच्या घरार सारके येयले, गोलतकर म्हणा तेंच्या घरा येयल्ले घरात प्रॉब्लेम तेच। आतां सुद्दां आमी हाडूं शकता तांकां, पूण कित्याक फक्त खंय आ ती कळना न्हू, रान जालें, झाडां जाल्लेली, आमी हाडा ती कळना। पूण ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें पिंजरो बी धरपाक कितें? तेंचेर सगळें हें आसा, सामान तेंचेर सगळें मटेरियल आसा तेंचे कडेन। तांकां आनी कोण येता फक्त आमकां सांग, आमी रोखडे येता म्हणटा ते। तेंचें मटेरियल सगळें ते घेवन येता म्हटलं, तेंच्या सांगला म्हाका। तेंचे सांगला आमी हाडून दवरता म्हणून? हय हाडून दवरता म्हटलं, तेंचे ऑलरेडी आसात ते म्हणटा फक्त तूं सांग म्हणून इन्फॉर्म कर म्हणटा म्हाका। तेंचे हें बरें अशी आल्तीन जायत्या जाग्यार अशी साळ दिश्टी पडटा, झाड दिश्टी पडटा। म्हाका आनी आतां कोणी म्हटलेलें, आमचो एक नितीन भाई म्हणा, तेणें म्हटलेलें कितें, आमचो रिपोर्टर तो, तेणें म्हाका म्हटलें अशें आपुणूय पळयल्या म्हणून। नितीन म्हणटा आतां आपूण 2-3 फावटी पळयला। आनी एक पळयत जाल्यार हांगा सोरोप भरपूर आमचे, ते फूल आल्त सांगतनीच, फूल सोरोप आसा, सकयल्यान येता वयल्यान सगळें खूब आसा सोरोप। म्हाजें नांव आर्यन नायक, हांव ह्या भागान सांतिनेज रावता। सांतिनेज हो जो रोड आहा पळय हांगासर, म्हणल्यार आमी हांगा जॉगर्स पार्क वयता त्या जाग्यार रावता हांव जाग्यार। हांव सोमारा जेन्ना आमच्या देवाक वयतालो पळय, वयर आमच्या वाठारेश्वर देवूळ आहा, थंय वयता आसतना हांवें एक साळ पळयली, म्हाज्या घराच्या वयर साळ पळयली। तेन्ना ती साळ पळयतात हांवें इमिजिएटली आमचो जो काका आसलेलो, म्हाज्या फाटी येतालो तो, संतोष सुर्लेकर म्हणून, आमचो कावन्सिलर तो, ताका आमी बंसी काका म्हणटा। ताका डायरेक्ट आमी सांगलें, बाबा काका म्हाका तुमची साळ दिसली म्हणून। मागीर चाचो आसलेलो ताकाय सांगलें। आमी ते येता आनी पळयता म्हणसर ती साळ इंजर्ड जाल्लेली आसलेली पळय, ती हळू चलताली। आमी ती पळयली साळ वयता पळय ती, तेन्ना आमी आमच्या काकान डायरेक्ट फोन मारलो रेस्क्यू टिमीक, तितक्या म्हणसर ती गेली, ते येयल्लेले। हांव तुमकां फक्त इतकेंच सांगूंक शकता, सद्या सांतिनेज भागान जी आहा पळय ती साळ भोंवता, तुमी जाता तितके अलर्ट रावचे आनी भुरग्यांक बीन भायर धाडचें न्हू। आनी ती सामकी इंजर्ड जाल्लेली आसा, सो तुमकां ती दिश्टी पडटा जाल्यार तुमी रेस्क्यू टिमीक फोन मारचो।